बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काल ही बहीण म्हाका इस्रायलांतल्यान फोन करता आनी म्हणटा, फादर म्हातारो आब हांगासर आसा, ताची प्राय 99 वर्सां, ताका उकली जाय, ताका नानय जाय, ताची सगळी साखरी हांवें करी जाय. म्हाका कश्ट जातात फादर हें काम करूंक. हांव आसा इस्रायलांत, हें काम कर हांगासर हांव आसा, पूण म्हाका हें काम करूंक नाका. कित्याक कश्टांचें काम. ह्या म्हाताऱ्याक उकली जाय, नानय जाय, बसय जाय, ताका तोंडाक लायत जाय, हें सगळें करी जाय. पूण हें काम सोडल्यार म्हाका दुसरें काम मेळना. ही विजा गेल्यार म्हाका दुसरी विजा मेळना. हांवें कितें करीत जाय? हांवें कितें करीत जाय? काम सोडू. काम सोडल्यार तरी काम कर, पूण केल्यार सोडूंक नाका, दवरूंक नाका. कितें करीत जाय? म्हजे कडेन विचारता. कोणा कडेन विचारी जाय? जेजू म्हणटा तुजी खुशी. देवान तुका आनी म्हाका हांगासल्या जन एकल्याक स्वतंत्र केला. तो स्वतंत्र तुजे तान, म्हजे तान, आमचे तान, कोणाय तान तो काडिना. पूण तुका दिल्या त्या स्वातंत्र्याचो उपाय तुवें कसो करी जाय तें तुज्या हातांत आसा. बरें करूंक की जाता, वायट करूंक की? हांवें बरें करीत, हांवें वायटी कोणाच्या हातांत आसा? म्हज्या हातांत आसा. वय मू तो स्वतंत्र देवान म्हाका आनी तुका आमकां दिला. वय मू पूण कितें करी जाय, बरें करी जाय की वायट करी जाय म्हणलें आमी समजत जाय तर भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीच्या जानवयाची गरज आसा. कोणे सोम्याची जानवाय आपणायल्या तो केन्नाय बरें करूंक सोदता. कोणे संवसारी जानवाय आपणायल्या तो हर एक पोटी वायट करूंक सोदता. देखून आज हेंच तुजे मुखार, म्हजे मुखार, आमच्या मुखार देवाचें उतर दवरता. हांवें केदाळे तुमकां सांगचें, हांव कोणायक वत्ताय करिना, पूण सत्राय खंडीत दिता. देव कोणाकच वत्ताय करिना, पूण सत्राय दिता. कित्याक ताणें दिल्लो स्वतंत्र तो तुजे तान, म्हजे तान, आमचे तान तो काडिना. बदलाक तुका दिल्या त्या स्वातंत्र्या वरवीं, तुका दिल्या त्या जानव्या वरवीं तूं देवाक मानवोवचें करताय की या तूं देवाक मानवानांतलें करताय की तें तुजें सवें आसा, तुजे कडेन आसा. देखून ह्याच रितीन भाव भयणीन आमच्या स्वातंत्र्यान, ह्या आमच्या देवान दिल्ल्या ह्या स्वतंत्रान आमी जायतें आमकां जाय जाल्लें केलां. ताका जाय जाल्लें न्ही, आमकां जाय जाल्लें केलां. ताका मानवोवचें न्ही, लोकांक ह्या संवसाराक मानवोवचें आमी केलां. तें सकड देवान खांटाळ्ळां आनी त्या पाताक म्हणलें ताणें थारायलां. देखून त्या पाताक आमी केला म्हणून वळखून घेवया आनी म्हणया, हांव पातखी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसरून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हणजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पदेदा देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देवास्ता. तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. सौम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा. सौम्या देवा देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागे मानून घे. त्या पवित्र प्रसंगातील देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तो पवी, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या मंगळा बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या सारक्याचे आनी स्वरुपाची तुवें रचल्याय, मात्र न्हय तुजी खुशी जाणा जावंक आनी तुजी खुशी करूंक तुवें आमकां तुज्या पुता मुखांतर शिकयलाय. तरी ह्या संवसारांत जिवचे आमकां तुजें उतार ज्ञान आसलें आमकां जायते पटी तुजी खुशी करूंक हो संवसार आनी तांच्यो सर संगती आनी काणुनां आनी कायदे आमकां सोडिनात. तर आज तुज्या उतरा मुखांतर कितें तुका मानता तें करूंक तूं आमकां शिकय. त्या वरवीं कितें तुवें बसलां तें जिवीत आमी जोडून आमच्या भावा भयण्यां सवें आमी तें वांटून घेवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 15 वळ 15-20 म्हणसर. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावंक जाता. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यान खंयचें तूं विंचताय ताका हात घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात, खंयचें तो विंचता तें ताका मेळटलें. सर्वेस्पराची जाणवाय भोव व्हड, तो पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता. ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना, पाता करूंक तो कोणाकच परवानगी दिना. देवाचें उतार्ये. देवाचे व्हड उपकार. उपकार दिता नवे जिवी उपरांत आसा सतानी उपार जावन आसा
उतार करता जिवीत तुझी उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सासनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 2 वाक्य 6 पर्यंत. तरी पूण संपूर्ण कायेक पावलेल्या मध्ये आमी जाणवायेची उतरां उलयता. पूण ही जाणवाय सरोन वेच्या ह्या काळाची न्हय वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्हय. आमी उलयता ती देवाची जाणवाय येद्दोळ पर्यंत लिपो नासलेलो तसो गुट संवसाराच्या आरंभा आदीं देवान आमच्या महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. संवसाराच्या अधिकाऱ्यां मदल्या कोणाकच तो कळीत नासलो. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते नात. पवित्र पुस्तकेंच अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकोंक ना, मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना, कितें सकड देवान तयार करून दवरला म्हण आपणाचो मोग करतल्यांक. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडापो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूंची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सदना करता. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस पोराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराचे जय जय. सर्वेस पोराचे जय जय. तुझो राज्ञा हांव भक्तीनी आळटा. तुझी नियमा उर्बेन हांव काडटा. तुझे उपदेश हांव ते पातयेता. सोम्याकांत सोमोग करता. Alleluia, सर्वेस पोराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस पोराचे जय जय. सर्वेस पोराचे जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. माथेवा शुभ वर्तमान अवस्वर 5 वळ 17 तावन 37 पर्यंत. माथेवा शुभ वर्तमान अवस्वर 5 वळ 17 तावन 37 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 17 to 37. नियमशास्त्र विषयांत शिकवणूक. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतार रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंते नाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयला. सत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरापर्यान घडचें आसा तें सगळें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले कसले एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गीच्या राजांत न्ही माणव म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियम पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गीच्या राजांत वर्तो म्हणून लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्रीय आनी फरिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां,
जीविशी मारी नाका. जो कोण जीविशी मारता ताका निती सभेचे जटतेक उबो करी जाय. पण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक येताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी खाणीक तूं थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी खाणीक तूं भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतस हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. प्रद्वार करिनाका म्हणून पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पण हांव तुमकां सांगता, जो कोण कोटे आशेन एका स्त्रीचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कोंकण काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोणान घालून काडण्याचे प्रास तुजो 21वो तुवें होगडावन काडून गेलो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो खातरन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो 21वो तुवें होगडावन काडून गेल्लो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा, कोणी तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळा आसार पत्र बरोवन दिसय. पण हांव तुमकां सांगता, व्याबी विचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावं कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लगीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां, सोपूत घालून दिल्लें उतार मोडी नाका आनी सरस्प्रा मुखार आण घालून बसयल्लें फारीक कर. पण हांव तुमकां सांगता, सोपूत घाल सोंस न्हय. आकाशाच्या नांवान सोपूत घालिनाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सोपूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयांचें मोणय तें. जेरुसलेमाच्या नांवान सोपूत घालिनाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपूत घालिनाकात, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सखानाय. तुमचें उलोवन हें जाय वय वा न्हय. हाचे प्रास सडीत कितेंय आसल्यार तें देवसारांतावन येता. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काल सांजेर वो भाव दुबयतावन म्हाका फोन करून सांगता आनी म्हणटा, फादर हांव बऱ्या कामांत आसा, हांव बऱ्या कामार आसा, पूण म्हाका दिल्लें काम करूंक म्हाका आलसाय जाता फादर, मागीर करया म्हणून हांव फाटीं घालता म्हणालो. म्हाका आज दिल्लें काम करूंक म्हाका आळसाय, देखून मागीर करया म्हणून हांव तें फाटीं घालता. हांवें कितें करी जाय म्हणालो. दुबय एका बऱ्या कंपनीन तो कामाक आसा. तुका दिल्लें काम तूं करिना जाल्यार तुजो धनी कितें म्हणटा तुका? जायते पटी धनयान म्हाका जोर केला फादर, कामांतलें काडटा म्हळां फादर म्हणालो. कामांतलें काडल्यार कितें जाता? हांवें गांवाक येवचें पडटा फादर म्हणालो. गांवाक येवन कितें करी जाय तुवें? गांवांत काम करी जाय वय मू. पडटा सारता, हांवें कितें करी जाय फादर? कितें करी जाय म्हणजे समजोनी ना तुका? म्हाका विचारताय तूं? बरें काम आसून तुका दिल्लें काम तूं करिना जाल्यार कितें जाता म्हूण तुका कळीच आसो न्ही. तूं म्हाका विचारताय कितें करी जाय? तुज्या आळसाय वरवीं, तुज्या नाकुशे वरवीं,
तुका कितें जाय तें तूं करताय देखून फाल्यां तुका मेळिल्लें काम तूं हगडायल्यार तुका दुसरें काम मेळचें ना, दुसरी विसा येवची ना, गांवांत येवन तुका कुलीचें काम करचें पडटलें, हें तुका करूंक जाय की? तें करूं नाका फादर, तें करूं नाका फादर. तरी म्हज्या शिकोन आसा, आळसाय म्हणली शिकोन आसा, खाड आतांच युट्यूबार आयक दिसाक 10 फावटी म्हणलें हांवें ताका. भावा बहिणीनो, ह्या संगतींक संवसारी संगतींक समजोवंक आमकां जाणवाय जाय की? कोणी दुसऱ्यान सांगाच जाय की? सांगा जाल्यार आमकां जाणवाय ना, आसली पावाना. देखून माथ्यावाच्या वांजलांत अवस्वर 22 ओळ 29 सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29, आमी फटवण पडता, आमी चुकोवन पडता, आमी सोलवता, आमी धरणीक शेवटता. कित्याक? ऐका, कित्याक? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कितून पर्यंत तुम्ही फटवण पडल्यात, कितून पर्यंत तुम्ही फटवण पडल्यात, खंय आसल्यात, खंय पडल्यात, खंय पावल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना. पवित्र पुस्तकाची समजून येना. हें गरजेचें भाव भयणीनो. संवसारांत कितलीय जन्माय आसूं दी, खंयच्या तराची जन्माय आसूं दी, हाच्या दुसऱ्या वचपान तुम्ही मागीर आयकतल्यात, पट्टू ती पट्टू. संवसारांतली जन्माय पट्टू, शाश्वत नाही, तात्कालिक बदलता. पहिले आमी रान्नींत उजो करताले, पुंगून पुंगून उजो करताले, वय मो आतां गॅसार जाता. ना जाल्यार सांगा, इलेक्ट्रीक स्टोवाचेर जाता आनी मायक्रोवेव ओव्हनांत जाता. बदलला न्ही, आनी थोडे दीस येतले आनी बदलतले. पयलींची जन्माय पट्टू जातली. पण देवाचें उतर सांगता, तुमकां पवित्र पुस्तकाची जन्माय ना. देखून देवाच्या पदवे विशयांत कळीत ना. आणि देवाच्या पदवे विशयांत देवाक केदी व्हडली पदवी आसा, कसली पदवी आसा, ताचो अधिकार कितें. देखून आमी म्हणटा की राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या, ताजी ती राजवटकी सदां बाळची, ताजी ती पदवी सदांकाल उरची. देवाच्या पदवेची तुमकां कांयच जाणवायना. देखूनच तुम्ही पटवण पडल्यात. देखून आमी पटवण पडल्या. बाबा भयणीनो, आज फाटल्या 23 वर्सां जावन 23 इयर्स जाता हांव इतलो घट्ट आसा जाल्यार संवसाराची जन्माय न्हय. ह्या संवसारांत कोणें म्हाका दिल्ली शिकोवन ह्या दिल्ली कितें वाट न्हय. आज पवित्र पुस्तकाच्या जानवायाचेर हांव घट्ट उबो आसा. देखून सुद्दां तुमकां ह्या परी धैर्यान हांव सांगूंक शकता, भिये नासतना सांगता, कोणाक खावचें नासतना हांव सांगता, धैर्यान सांगता. आनी त्याच भाशेन काल भावा स्टॅनीनी सांगलें कालच्या शिकोवणे वेळार, आनी आज दनपारा उपरांत तो शिकोवन दितलो. आयका ताजी शिकोवन. कित्याक पवित्र पुस्तकाची जन्माय जोडलेल्या उपरांत ताका कळना. काल ताणें सांगलें ताच्या शिकोवणे वेळार, तो खंय आसलो, कितें जावन आसलो. आज देवान ताका कितून वयर हाडला तें तुमकां हाचे दुसऱ्या वचपान मागीर आयकूंक मेळटलें. देखूनच ही जानवाय तुका जायचे भावा भयणीनो. देखून हाच्या पयल्या वचपांत सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 15:15-20 पळया न्ही की तुज्या दोळ्या मुखार सगळें सोडून दवरलेलें बरी आसा. तुका दिसता, तुका समजता, आनी तुवें एक निर्णय घेवंक आसा. आयका, तुका जाय जाल्यार तुज्या आज्ञा पाळोवंक जातात. तुका जाय जाल्यार, ताका जाय न्ही, ताणें दिल्यान मात. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळोवंक जातात. तुज्यान म्हज्यान आमचे वरवीं ती आज्ञा पाळोवंक जातात. इंटरव्यू गेले अशें इंटरव्यून सांगतात, अशें काम करूंक तूं तयार आसा जाल्यार तुका कामाक दवरता. देखून तुका जाय जाल्यार तुवें तुज्यान आज्ञा पाळोवंक जातात. सांगलें सगळें हांव करता म्हणून तुवें पाळयेत आनी तुका कामाक दवरला तर तुवें ताजो फायदो जोडयेत. तुका जाय जाल्यार देखून वत्ता हें नाका.
देखून त्या भयणीक हांवें सांगलें, ते भयण उलयता मागीर आनी कुडसून सांगलें, फादर आमी तेगाय भयणी हांगा आसा इस्रायलांत, आमचो पप्पा थंय आसा, तुमी जाणात तांकां, एपटी तुमी आमच्या घरा आयिल्ल्यात थंय मागण्याक, पूण म्हजो पप्पा पियेता ताजे पियेवन तुजे वरी रावंक जाता की म्हूण हांवें विचारलें. ना फादर, ताका पियोंक सोड म्हळें हांवें, ताका पियोंक सोड. तुवें आनी हांवें ताजें पियोवणें बंद करूंक, पूण तो पियेता जाल्यार तुज्या पयशान पियेता जाल्यार तुवें पयशे दिवचे रावय. पियोवचो निर्णय ताजो, पयशे दाडी जेगी नाका म्हणलो निर्णय तुजो. तो निर्णय घेवन दी पियोंक, तूं एक निर्णय घे दाडी नासतना रावंक. देखून तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात, पाळी येत पाळी नासतना रावयेत म्हणटा देवाचे उतर. आणि तुका खुशी असल्यार तुज्यान विश्वासी रावंक जाता. तुका खुशी असल्यार, देखून हांवें सांगलां भाव भयणी, वत्ताय ना, कोणाकच फोर्स ना. फादर जेरीच्या ह्या मिसावान कोणाकच एडवर्टायजमेंट घाल न दिवन कोणाक सांगून कोणाक हाडूंक हांगा ना. आयिल्ल्या उपरांत तुमी वॉलंबे घाल्ली पाडी पळय, वॉलंबे कित्तू मुसार तितू मुसार ना, आमी कोणाक वॉलंबे घाली ना. पण पाटी वचून पयसू वचून पाटी येता, कितले लॉकडावन आयलाय त्या दाळा मात्र देवाचे उतर तुका सत्राय न्ही, तुका खाली सांगतले चाटी न्ही, जर्मान कान घेवन तुका शिक्षा दितली. मुखार ऐका देवाचे उतर. तुझे मुखार ताने उजो आणि उदक, तुझे मुखार म्हजे मुखार देवान उजोय दवरला आणि उदक दवरल्या. उदक दवरला. आता उदक कितें करूं शकता, उजो कितें करूं शकता, तुका कळीत आसा. आवय सांगता पुताक उजासाची वसा नाका, हळ्या ते कोलीत ते उज्याचे जळटे कोलीत आपोड नाका. आपोड नाका म्हणटा, हांव आपोडटा कितें जाता, कितें जाता मागीर कळटा. सांगला देखून तुज्या मुखार उदक आसा, उजोय आसा, खंयचे तो विस्ताय ताका हात घाल. तुका उजो जाय, उज्यान वचून लासोंक जाय, घाल. ना म्हाका उदक जाय, थंड रावताय. देखून भावा भयणीनो, आज विसवून म्हणली देव करिना तुज्या खातीर, आनी कोणी करिना. देवाचे उतर ऐक, तुजी विसवून तूं चुकत. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां, बरें केल्यार बरें खातालोय, ना जाल्यार तुमी जाणात ते तुज्या हातांत आसा, ते तुज्या हातांत आसा. हांव बरें करूंक शकता, जाय जाल्यार पालसी म्हजे सगळे मिसांव रावोंक शकता, कोणें नाका म्हण येत, ते म्हज्या हातांत आसा. पूण दैवीक जानवावरी हांव कितें करूंक सोदता तें गरजेचें. त्याच भाशेन तुजे मुखार मनशा मुखार जिवीत आणि मरण आसा, मरण आसा. खंयचे तो विस्ता तें ताका तुज्या मुखार ससनाचें जिवीत आसा, तुज्या मुखार ससनाचें मरण आसा. तुज्या मुखार तात्कालिक जिवीत आसा आनी ससनाचें नाश आसा. कोण संवसारांत संवसाराक लाभदोन जियेता ताका तात्कालिक जिवीत, पूण ससनाचें मरण. पूण स्वर्गाक कोण आशेन जियेता ताका संवसारांत तात्कालिक मरण, पूण ससनाचें जिवीत. दोनी आसा, मरण आसा, जिवीत आसा. खंयचे तो विस्ता तें ताका मेळटले. पळयानी विसोवन कितें तूं विसताय तें तुका मेळटा. ओ भाऊ, चड प्राय जावना ताका, 45 वर्सांचे प्रायर. तो जागो आसलो विकून, सुमार 500 एकर जागो विकून ताज्या नांवार मेळ्ळो 5.5 लाख. आनी ताणें पयशे आसात म्हणून पियोंक सुरू केलें. पयशांनी पियेलो. सकाळीं एक बोतलो, दनपारां एक बोतलो, सांजेर एक बोतलो. त्या दाळांत हांवें ताका सत्राय दिली, पयशे विबाडी नाका, तुजो जीव विबाडी नाका म्हणून. 1 वर्स जाय जाल्यार पियोन ताजे लिव्हर सगळें गेलें आनी तो KMC हॉस्पिटलांत एडमीट आशिल्लो.
हांव गेलो 3 फावटी हांव गेल्लो 3 फावटी ताचे खातीर मागो तिसऱ्या फावटी येताना वो सांबाळणी वो सोसूंक जायनासतना फादर एक फावटी म्हाका बरें करा फादर एक फावटी म्हाका बरें करा फादर हांवें सीदा सांगलें ताका तुवें खण घेतलाय केल्ल्या कर्माचो फळवो आतां सोस आतां भोग आतां तुजी कूड सोमान जायना खाली एक बरें जावं की एक अवकाश आसा तुजो आत्मो मात जेजूक उलो मार सोम्या म्हाका बक्षी ही कूड कशी आतां वेता थोड्या दिसांनी नास जावन तुजो आत्मो नास जावंक सोडी नाका म्हणून सोम्याक उलो मार म्हळें हांवें ताका भावा भयणीनो सभा जाणांक पयलीं आमी 17 दिसान तूं कोण आमी कोणी न्ही ह्या कोणी म्हाका सांगतले तूं कोण ती कोणी न्ही पूण म्हजें कर्म हांवें खायचें देखो तुज्या मुखार आसा स्वतंत्र तुका देवान दिला पूण देव कितें करता सरेस्पराची जणवाई भोव व्हड हें गरजेचें 20 जावंक खंयचें गरजेचें खंयचें बरें खंयचें तुका बऱ्याक कोण पळयता म्हणलें तें समजूचें गरजेचें आकाश जाय तुका आनी म्हाका आमकां जणवाय संवसाराची जणवाय न्ही आकाश जाय म्हाका आनी तुका आमकां पवित्र पुस्तकाची जणवाय कितें वाचलें परत वाच माथेव वाचलें 22 वळ 29 Matthew 22 verse 29 आणि मागीर पाटी कितें वाचलें कितून पर्यंत तुमी पटवण पडल्यात Matthew 22 verse 29 कितून पर्यंत तुमी पटवण पडल्यात कितून पर्यंत तुमी पटवण पडल्यात जायतो लोक हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत इतलें बरें आसा गी इतलें बरें देवान आमकां तयार करून दवरलां गी इतलें आमी जोडूंक इतलो काळ आमी राखायचो पडलो गी इतलीं वर्सां काबार जालीं गी नास जालीं गी कितलीं जाणां येवन म्हज्या मुखार येवन सांगून रडटात फादर हें आमकां पयलें कित्याक मेळोना साबार जाणांनी म्हाका म्हणलें आसा 50 वर्सां पयलें तुमी कित्याक म्हाका सांगूंक ना फादर म्हणून म्हाका 50 वर्सां जावच्या पयलें थोड्यांनी विचारलेलें आसा हांव बेंदोरी गजेंद्र रेती दिताना एकलो भाऊ 50 वर्सां पयलें तुमी कित्याक येवन म्हाका मेळोंक ना फादर म्हणालो तेदा म्हाका 40 आनी 100 वर्सां मात जाल्यांत सांगचें कितें म्हळ्यार तो सुरता म्हजी इतलीं वर्सां गेलीं पाड जालीं म्हणून कितून पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोनी ना पवित्र पुस्तकाची समजोनी ना देवाच्या पदवे विशयां ती कळीत ना आणि देवाच्या पदवे विशयां ती तुमकां कळीत ना देखून मनशाच्या पदवेकाल अधिकाराकाल गुलामपणाकाल तुमी आसून तांकां मानवाचें कर्ण आज आमी ह्या स्थितीक ह्या गतीक पावल्या पण आज हांव धैर्यान सांगता देवाच्या पदवेकाल हांव आसा देखून खंयच्याच मनशाच्या कोणाच्याच खंयच्याच पदवेक हांव भियेना ह्या कोणाचेर हांव म्हजी पदवी चलयना कित्याक म्हाका कोणाचेर पदवी ना पूण ताका पदवी जेजूक पदवी जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वोदा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची महिमा ताची पदवी केवळ ताच्या पदवेकाल हांव आसा भाव भयणीनो ताची पदवी हांव स्वीकार करून आसा माथेव वांजेल 28 वळ 18 मॅथ्यू चॅप्टर 28 and verse 18 जेजून ताका ताणें विसलेल्या शिसांक कितें केलें कसली पदवी दिली ऐका मॅथ्यू 28 verse 18 जेजू लागीं येवन जेजू ताच्या शिसांक ताणें विसलेल्या शिसांक लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी सर्गार आनी संवसारांत देवान म्हाका सर पदवी दिल्या बापान सर पदवी देवान म्हाका पदवी दिल्या देखून वसा ती पदवी हांव तुमकां हांवें विचून काडलेल्यांक दिता वसा आनी समेस्त परजाचे शिस करा देखून ही एक पदवी जेजून दिल्ली पदवी ती वसा समेस्तांक म्हजे शिस करा न्ही संस्थाचे शिस करा
न्ही खंयच्या धर्माचे शिस्त करा, खंयच्याय डिनॉमिनेशनाचे शिस्त करा. म्हणजे एकच काम, तुमकां ताचे शिस्त कर, ताच्या पांया तळा हाडचे आनी दवरचे. तुमी म्हाका कोणी वळखोवचें नाका, वळखनातल्यार कांय तातूंत परवा ना, भियेनाकात. पूण तुमी ताचे शिस्त जायचे, ताच्या पांया तळा ताच्या एकवटांत आसाचे आनी ताच्या वाटेन चलाच. एकच ती आशा. खाली हांवें सांगलें, एकच ती आशा, एकच ती आशा, जेजू सवे सदांच रावची. एकच ती आशा, एकच ती आशा, एकच ती आशा, जेजू सवे सदांच रावची. एकच ती आशा. तुमकां दुसऱ्यो आशा आसा जावंक पुरो. बेगीन कॅनडा वचोचे या खंय अमेरिका वचोचे, वसा ट्रंपान बरें तयार करून दवरलां, ट्रंक तुमकां दिवन भायर फाटीन धाडूंक. देखून आज आत्मीक जानवाय, सर्गीची जानवाय गरजेची भाव भयणीनो. फाटीं वसायच्या पयल्या वचपाक. सर्वेस्पराची जनवाय बो व्हड. सर्वेस्परान दिवची ती जनवाय बो व्हड. देखून सालमाव रायन ती जनवाय मागली. म्हाका आस्त नाका, बोदीक नाका, म्हाका कुरव नाका, म्हाका सिंहासन नाका, म्हाका संवसारांतलें कितेंय नाका, पूण ह्या म्हज्या हातीन दिल्ल्या ह्या लोकांक, ह्या परजेक सोलोवन व्हरूंक हांवें कशें तांकां चलयचें. त्या विशयांत ताणें कितें मागली? सर्वेस्पराची जनवाय बो व्हड. ती मागली. देखून सर्वेस्पराची जनवाय बो व्हड, तो पदवेन बळवंत, आनी तो ताच्या पदवेन बळवंत, आनी सगळे पळयता, आनी सगळें तो पळयता, सगळें ताच्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरें आसा. हांवें तुमकां सांगलां, सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सिराकाच्या बुकांत 23:19, सिराक 23:19. सरस्वतीचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सर परत जळीत. तो मनशाच्या हर सालीची कूस पळयता म्हणटा. ऐका, सिराक 23:19. सिराकाच्या बुकांत तो फकत मनशाच्या दोळ्याक भियेता, पण आमी मनशांक भियेता. तो अशें म्हणटा, तो अशें म्हणटा, ती अशें म्हणटा, ती म्हणटात. मनशांच्या खंयच्या साका भियेनाकात भाव भयण. तें गरजेचें न्ही. कोणी कितलें कालें तुजे भशेन कालें सांगल्यार, कितलेंय कालें करून गटपां करून उलयल्यार तांकां भियेनाकात. तें गरजेचें न्ही. हें गरजेचें कितें? तो फकत मनशाच्या दोळ्याक भियेता. मनीस फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता, पूण सर्वेस्पराचे दोळे, सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेना. पळया न्ही. मुखार ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात. देवाची जनवाय ती, देवाची पदवी ती. देवाच्या जनवायने ताच्या पदवेन मनशाची सालीची हर एक कूस पळयतात. देखून तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांतल्या मनशान कोणाक खंयच्याच मनशाक लेख दिवंक ना. हांगा आसल्या तुका या म्हाका, हांगा आसल्या कोणी बसल्या कोणाय की संवसारांतल्या खंयच्याच मनशाक लेख दिवंक ना. पण ताका लेख दिवंक आसा. देखून ताका मानवचें करा, ताका मेसवचें करा. देखून तूं ती जानवाय फाटीं वसायच्या पयल्या वचपांत देखून ती जानवाय आपणावची गरजेची. ताची पदवी वर्ती, ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात. ताची भिरांत धरतल्याचेर ताचे दोळे आसात. देवाक मानतल्यांचेर ताचे दोळे आसात. देवाक वळखल्यांचेर तांचे दोळे आसात. काल सुवो भाव स्टॅनी दनपारां तो तुमकां देवाचें उतर दितलो आनी काल जाल्लें घडीत तो तुमकां सांगतालो. काल भाऊ स्टॅनी आनी ताची पत्नी आमची बहीण ते आसा बागला ते सेवा दिवन आसा डॉटी. ती कर्नाड सरकारी आस्पत्रे कडेन गुंतानास सिग्नल घाल आनी एकलो आयलो, स्पीडार आयलो. थंयच्या थंयच ताका आपटोवन तो धरणीक शेवटात. दोगांय थंयच आस्पत्रेच्या गेटी कडेच धरणीक शेवटात. खाली जेजू म्हणून एक उलो मारलो ताणें. हाणें ब्रेक घाली, ताणें ब्रेक घाली. दोनी बायकांची ब्रेक अशी घट्ट आसली की एकामेका आदलान अशें थंयच रावली. ही भुरगीं कोणा अशी येतली? ओ भाव स्टॅनी आनी भयण डॉटी कोणाच्या पांया तळे येवन आसली?
ताच्या पदवे मुखार सैतानाची पदवी कांयच करूंक शकना. देखून आम्ही जायते फावटी सांगला तुम्ही काले सोम्याच्या हातान मात्र तू आनी हांव आमी सुरक्षीत. ताची भिरांत धरतल्यांक कितें वाचलें? ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात. ताका वळखाल्ल्यांचेर, ताची भिरांत धरतल्यांचेर, ताचो मोग करतल्यांचेर ताचे दोळे आसात. देखून हांव केदाळ हें घट्ट सत मानता. म्हज्या सोम्याचे दोळे म्हजेर आसात, कित्याक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या सोम्याक सदांच दवरला. कोणें सांडल्यार तो म्हाका, कोणें सोडल्यार तो म्हाका. हांव तुका अनाथ बरी सोडन सदां काल हांव तुमचे सवे. तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुका हे हांव म्हज्या सश्टी कश्ट जातल्या न्हू. हांव तुमकां विशय तुमी नेनात बाबा हांव सगळें जाणा. देखूनच भाव भयणीनो, ताची पदवी वर्ती, ताची जानवाय वर्ती. आनी निमाणे कितें म्हणटा? आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. मनशाची हर एक करणी तो जाणा. खोटो जावंक तो कोणाकच फरमायना. देखून देव कोणाक खोटो जा. आवय बापा जाल्यार शिराप घालता वास माती गावन वच म्हणटात वय मू नांगी. पण देव कोणाकच खोटो जावंक फरमायना. आनी कोणाकच देव खोटो करिना. देवान रचतना तुका आनी म्हाका आमकां कशें रचलां? आपल्या सरक्या सुरपायेच्या मनशाच्या त्या काळजान रावोंक येता देव तुजो पवित्र आत्म्या रूपा. तुका आनी म्हाका आमकां रचतना कशें रचलां? उत्पत्ती ग्रंथ 1:20-6 सांगता तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक रचतना ताज्या सारक्याचो, ताज्या स्वरुपाचो आनी ताजे बरी जावन आमकां रचला म्हणटा देवाचें उतर. देखून खोटो जावन कोणाकच देवान रचूंक ना. ऐका. आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशांक आमी करूया. देखून भावां भयणीनो, कोणूच मनीस जल्मातना खोटो जावन जल्मोंक ना, जल्मान ना. हे एक उडास दवरा. आमी जल्मातना नितळ, निस्कळ, निर्मळ, आंझा बरी. पण मागीर आमी पातकी जाल्यां, कोटी जाल्यां, मेळ्ळी जाल्यां, गतकी, बेविश्वासी सांगा न्ही भियेतात कित्याक? जाल्यां केला न्ही. केल्ले आमकां क्रिस्तांव मात्र उदाक वतून. जाल्ली आमी पातकी, बेविश्वासी, आळशी. जाल्ली आळशी जावन कोणाक देवान रचूंक आमी आळशी. मागीर कळटलें हेच्या वांजलांतलीं उतरां आमी आयकतना कळटलें. आमच्या स्वातंत्र्यान आमकां दिल्ल्या त्या फ्रिडमा वरवीं आमी जाल्या. आमकां आमी केलां. देखूनच कोणी कावन्सिलिंगाक आयल्या वेळार 3 संगती तांच्या मुखार दवरच्यो. एक आनीकल्याक पळोवन तूं बरो जा न्ही. आनीकल्याक पळोवन हांवें बरो जाय एक. आनी एक दुसऱ्यान सांगलें आयकून तरी बरो जा. वय मू. पण तिसरें एक आसा, पवित्र पुस्तकांतली जानवाय आपणावन तूं बरो जा. ते जाल तुका ज्ञानोदया. सूर्योदय सदांय जाता, ज्ञानोदया सदांय. देवाचे उतार आयकल्या वेळार तुका कितें जालें? ज्ञानोदया. दिसुदेला दिसुदेला सोडवून दिवसो दिसुदेला. सूर्याचो न्ही, चंद्रमाचो उजवाड न्ही. जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला. हाका म्हणटात ज्ञानोदया. हर एका मनशाक उजवाडांचो खरो उजवाड. आमी वाचता जुवांच्या वांजलांत 1:1 आनी 9.
John chapter 1 and verse 9. हर एका मनशाचे मन या मत उजवाडवसो करो उजवाड संसारांत येवसो आसा आयला आनी तो जावन आसा जेजू. ऐका, हर एक मनशांक उजवाड आयतलो. हर एका मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संसारी येवसो खरो आसलो. उजवाड संसारी येवसो आसा. तो संसारांत आसलो, तो पयलेच आसलो, पण ताचेच मारिफत जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना. संसारांत आसा भाव भयणीनो, उजवाड आसा, गिन्यान आसा, जानवाय आसा, मोग आसा, कृपा आसा, सकत आसा, पवित्रत्व आसा, दैवी काकळूत आसा. पूण तुमी की खंय आसा कशी आसा म्हणून तुमी आनी कितें ना तितलें कित्याक पवित्र पुस्तकाची जानवाय ना देखून आसा जायतें आसा, गड नातल्या तितलें आसा. खरो मोग संवसारांत आसा, पूण खंय आसा, कोणाच्या पांयातळ आसा म्हणल्यार मात तुमी नेना तितलेंच. देखून लिपोवन दवरलें तें दिरवें खंय आसा म्हण तुमी नेनात. एवढी मेळ्ळ्या उपरांत कितें ते आपणावच्या खातीर ओ जागो बरो आसा, हे फ्लॅट बरें आसा म्हण तुमी आसलें पुरा विकूनी तें घेवंक सोदतात वय मू. त्याच भाशेन तुका संपूर्ण रितीन मोग, शांती, समाधान, संतोष आनी कितें तुका जानवाय, गिन्यान, कृपा, आदार, आशिर्वाद, बळ, भलायकी दिवचें सगळें आसा, लिपोवन आसा. तें सगळ्यान तूं आसा. बरो नोमतोच्या मापान आसा आनी तें आसा जेजू थंय ताचे उतार पालचांत आसा. ताचे उतार पालचांत हें सगळें आटापून आसा. आज तुमकां समजतलें. देखून देव कोणाकच पाता करूंक फरमायना, या खोटें जावंक तो फरमायना. बदलाक बऱ्यापणाची वाट तुका दाखयता. आयच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 वळ 1:6. तरी पूण संपूर्ण कांयक पावलेल्या मध्ये आम्ही जणवायची उतरां उलयता. देखून भावा भयणीन थोड्या फुडें म्हाका अजाप जाता. इतली जणवायची उतरां तुमकां कळीत नातल्यो संगती. कालच्या शिकवण्यान तुमी टीव्हीर आयकलां जाल्यार म्हाकाच कळीत नातल्यो संगती. सेमिनारीन म्हाका कोणें शिकोवंक नातल्यो संगती. म्हज्या मालगड्यांनी म्हाका कळीत करीत नातल्यो संगती. देवाच्या उतरावरी म्हाका कळीत जाल्यो संगती. तुमकां ह्या परी आत्मीक संबंध कितें, कुडीचो संबंध कितें, संवसारी संबंधाक आनी दैवीक संबंधाक तुमी मेळय नाकात म्हणून एक एक उतरां काण तुमकां ही दिवची जणवाय, इतली गुंडायची जणवाय तुमकां दितना ह्या संवसारांत थोडे कांयच आरुमूर येनातल्यांचे आयकून तुमी कित्याक वगडायतात हें जिवीत. संवसारांत थोडे आसात आरुमूर येनातले. संवसारांत कांयच ज्ञान आसले आसात. तांचे एक उतार आयकून तांच्या फाटल्यान लागून कित्याक हें दिरवें होगडायतात म्हणलें म्हजें सवाल. इतल्या गुणायन, इतल्या समजून, इतल्या तुमच्या बऱ्यापणाची वाट तुमकां उक्ती करून दाखयतना नांगी फरक दीस आनी रातीचो फरक नांगी. तुका वायटाक व्हरतल्याक तुवें आयकचें की तुका जैताक व्हरून पावयतल्याक तुवें आयकचें की ताजे उतार तुवें स्विकार करचें की म्हणलें तितली समजून नांगी आमकां. त्या गोरवांक सयत आसा आमी पोसल्या मन जातीक ते आसा पूण आमकां ना. देखून तो देवाचें उतार कितें म्हणटा, संपूर्ण काय पावल्यांक आमी कितें उलयता, कितें सांगता तें ताका समजता. पूण संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक, संवसाराचे गुलाम जाल्ल्यांक तें समजना म्हणटा देवाचें उतार. ऐका, तरी पूण संपूर्ण कांयक पावलेल्या मध्ये आम्ही जणवायची उतरां उलयता. तुमच्या कडेन आमी कितें काणी उलयता गी? जणवायची उतरां, मोलादीक उतरां, जिविताची उतरां, सोडवणीची उतरां, सर्गस्व संवसाराक हाण तुमकां दिवची ती उतरां. ह्यो खाणयो न्ही, लिपोवन आसलें दिरवें तुमकां आमी सोदून काण दिता. तुमचें कन्न घेया, ददोशी जाया. इसायाच्या बुकांत 50:5-1-3 ऐका. कित्याक तुमी तुमचो दुडू ह्या संवसारांत नासन वेतेल्या वस्तूंचेर करसितात. येया, म्हजे सशी येया, खाया, पियेया. कशें खाया, कशें पियेया,
काय दिन असताना काय पिये म्हणता ऐका देवाचे उतर. तुम्ही ताण लागलेल्यानं तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया. उदकाशी येया. तुमच्याकडे दुडू नान तरी तुमच्याकडे येया. दुडू नान जाल्यार तुम्ही येया. दुडू नसता विकते गेया. दुड दिन असताना तुमच्या शिकपाक लाखांनी म्हणजे महिन्याक फीस बांधतात नाही. ट्युशनाक महिन्या फीस बांधतात. की ते उपकारता त्या ट्युशनावरवी. हांगा देवाचे उतर तुमका सांगता येया. दुडून नासतानाय तुम्ही घेया. आणि येया फारीक करी नसता दाकासरो आणि दूध विकती गेया. फारीक कर नाकात. हांगा तुमका मेळलेल्या तुम्ही फाटींग खायन दिनाकात. पोर एका दिसा एका भावान केल्ल्या त्याग सगळे कुटुंबाक तांकां आदार दिताना मागीर लोक म्हणटात फादर तुम्ही आमकां ती कुमोक हाडली न्ही इल्ले तुमी द्वारा म्हाका नाका तुमचें कमिशन. हांव कोणाचें कमिशन खातीर काम करिना म्हळ्यार तांकां. आज आमचें काम हें. आम्ही दीस रात दिवंक सोदता आनी तुमकां खंय म्हयन्यांत एक पटी येवंक या हप्त्यांत एक पटी येवन ते उदारपणी धर्मार्थ तुमकां ते स्वीकार करूंक नाका. जायत हांगा येवंक भियेतल्यांक ते टीव्हीचेर दिता थंय थोड्यांक पळोवंक भिरांत नाका. टीव्हीचेर पळयलें दुसऱ्यांक कळटा म्हणून ते DVD VCD त्या रुपारी करून दिला तेय थोड्या नाका. आणि थोड्यांक कोणाक कानी येवंक जायना तांकां हांगा जायते भाव भयणी तांकां मेळिल्ले ते जिवीत वांटून घेतात. कशें आज भाव एकट्यान सांगलें ताच्या पत्नीच्या नांवार 25 CD आज दिया फादर. कितले पटी कितल्या भावा भयण्यांनी हांगा दिल्यात. दिवनूच आसा आमी. कित्याक हें धर्मार्थ. पयशे दिनासतना येया घेया खाया. तुम्ही ताण लागलेल्यानं उदकाशी येया. ताण लागल्याशिवाय उदक कोणी पियेनात. आमी गोड्याक उदकासाचे वरयेत खंय गोड्याक उदक पियेशें करूं कोणा वरवीं. देखून ताण लागल्याशिवाय कोणी हांगा येना. देखून हांव कोणाक वत्ताय करिना. तुमकां ताण लागत जाय तुमी येसे. तुमकां भूक लागत जाय तुमी येसे. मात्र न्ही सोम्यासशी येवंक तुमकां येवंक जायना जाल्यार जावं पुरो तुमचे पांय मोडून तरी सोम्यान तुमकां हाडी जाय. ती परिस्थिती येवन तुमी सोम्यासशी येयजाय. पण ताज्या पयलीं आमी सांगता येया आनी पळया कितली दादोस ये आनी पळया. तुमी येतो पळोवंक नातले आयकनातले मागीर तुमी पळयताल कितले तयार करून दवरलां. मागीर सुरसूर नाकात. आमी पयल्यान जोडलां तुमी वेगी वेगी येवन जोडा. तुमी वेगी वेगी येवन जोडा. आनी जोडले मागीर तुमच्या भुरग्यां सवें कुटुंबादारां सवें हेरां सवें वांटून घेया. येया आनी तुमच्याकडे दुडू नान तरी येया. दुडून ना तरी येया. दुडू नसता विकते गेया. पळया न्ही काली हे मात ही जानवाय मात्र दुडून आसतना आमी घेवयेत. जशें खंयचीच जानवाय ह्या संवसारांत दुडून आसतना घेवंक जायना. ट्युशनाक तुमी धर्माक ट्युशन मेळटा गी. खंयचीय जानवाय जावं दी ती. स्पोर्ट्स जावं दी या म्युझिक जावं दी संगीत जावं दी या शिकप जावं दी या फिटिंग जावं दी या मेकॅनिक जावं दी इलेक्ट्रिकल जावं दी या इंजिनियरिंग जावं दी या डॉक्टरांची जावं दी नर्सांची जावं दी खंयची ती जानवाय आसा की पयशे दिनासतना तुमी जोडये जाल्ली. हांगा आसा सर तरांची जानवाय पयशे दिनासतना तुमी आपणायत जोडयेत. आनी तुमच्याकडे दुडू नान तरी येया. दुडू नसता विकते गेया आणि खाया. येया फारीक करी नसता दाकासरो आणि दूध विकती गेया. दाकासरो दूध विकती गेया. मुखार पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात. आज हांगो हे जोडूल न्ही. हांव सांगता न्ही तुमकां काली सांगलें बाबा स्टॅनीन 9 महिन्यांनी ताका तयार केल्या का प्रवाह द्या बरी ताचे ऐका तुमी. हांव सांगता म्हणून दनपारां ताका ऐका तुमी 9 महिन्यांनी. देखून कालच्या शिकोवण्या वेळार सांगलें तो आसलो भेरो पूण ताका आज ऐका अशें केलां. तो आसलो मन उलोवंक कळीत नासलो. आज तो उलयतना हेरांक हांगा बशिल्ल्यांक ऐका ऐका म्हण जाता. कसल्या वस्तूंक आमी करशिता. तो म्हणालो हे कळीत जाल्ल्या उपरांत ना फेस्तां ना गम्मात ना परब्यो
ना माझा. बदलाक ताणें काल दाखलो दिलो. सगळ्यांनी फेस्तांक गेल्यात आमी पयलें करतले पूण आमी आनी मुखार करची ना. बदलाक फेस्त केल्यार गुन्यार 10,000 रुपया म्हण खर्च जातालो. त्या 10,000 रुपयान ताणें दोबळ्याक कुटुंबाक कोणाक खावंक ना जेवंक ना बिडार ना आदार ना तांकां व्हरून ताणें दिलें म्हणालो. कित्याक हें खाण व्हरतें. हें खाण केल्ल्यांक संवसारच्या खाणाची आशा. कितें गावचें कितें जेवचें म्हणल्यार आशा. कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हणल्यार आशा. खंय रावचें कसल्या घरांत रावचें म्हणल्यार आशा ना. देखून सोम्याक शेतान आमी येता. सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण धी आमकां हुंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. 2 हप्त्या पयलें ब्रेसरच्या मागण्याक आमी केदार सकाळीं वेग्गी उठून 5:30 उठून 6 भायर सरता. पूण त्या दीस म्हाका अर्जंट आसलें आसा. म्हाका हांगा देवाची उतर दिता हांगा कोरोज येताली म्हणून डाक्टरा मेळून गेलो. डाक्टरा म्हणे तुजे एक ब्लड शुगर आनी टेस्ट कर म्हणून. देखून हांवें आदले दिसा सांगल्यार 7 वरां हांव पावता म्हळ्यार मागीर डाक्टरान सांगल्या उपरांत म्हाका 11 वरां म्हणसर ब्लड शुगराचो रिपोर्ट काडूंक वचचें पडलें. देखून हांवें सांगलें 7 वरां येता म्हणल्यार जाग्यार हांव 11 वरां येता म्हणून ती पुराय अपॉयंटमेंट हांवें 11, 11:30, 12, 12:30, 1, 1:30, 2, 3 वरां म्हणसर मुखार गेली. 11 वरार पयलें अपॉयंटमेंट दिल्ल्याक तो हांगा मागण्याक येवचो भाव म्हाका परत्यान फोन करता. फादर तुमी 11 वरां आयल्यार जेवतात न्ही. जेवणाक रावतात न्ही. ताणें केल्लें सवाल म्हाका 11 वरार तूं कितें आशेता. हांवें तांगेर घरा मागण्याक आयल्या वेळार फाटल्या 23 वर्सां जावन कितल्या घरांक आमी 1000 घरांक गेल्या खंयच्याय घरा आमी जेवणाक रावंक ना. बदलाक एक दीस 19 घरां सकाळीं 6 वरां तावन सांजेर 3 वरां म्हणून 19 घरां मुख दिली. 3 वरां आमकां भूक लागली म्हणून म्हाका आनी हाका आमच्या भावा जिल्सनाक 3 वरां ना नोश्टो ना जेवण म्हणून 3 वरां काले म्हण मेळटा म्हण शीतल हॉटेल म्हणून ल्हानशें हॉटेल आहलें. थंय येताना तो म्हणाले एकल्याक जेवचें शीत आसा आनी एक धाकटो नुरो बांगडो आसा कडयेंतलो जाय जाल्यार बसा हांव म्हणाले. देखून आमी एकल्याचे दोगी बसून अर्दें करून जेवण 3 वरां आयिल्ल्या. जाय म्हणून न्ही भाव भयणीनो. हांवें तुमकां फोन करून सांगल्यार तुमी बऱ्यांतलें बरें रांदून दवरतात हांव जाणा. पूण त्या खातीर आमचो वावरू न्ही. त्या खातीर आमचो वावरू न्ही. ह्या खातीर आमचो वावरू. हांगा आसलें तुमकांच तुमी विचारा कोणा कडचें आमी कितलें लुटलां या कितलें खाण गेलां कितलें आमी अपार्सलां म्हूण कोणी तुमचे भितर आसा जाल्यार तुमी सांगा. ह्या बऱ्या कामाक हें काम मुखार सनूर मुखार सनूर कोणी तुमच्या खुशेन तुमी कांय दिता तें तुमची खुशी. पूण हांगा आमी तुमकां दिता उदारपणी. तुम्ही ये आनी खाया दादोशी जाया. देखून ही जानवाई पळय संवसारची जानवाई न्ही. देखून मुखार ऐका आयच्या दुसऱ्या वाचपांत मुखार ऐका संवसारची जानवाई कितें जाता. पूण ही जानवाई सरोनवेच्या या काळाची न्ही. ही जानवाई भावा भयणीनो पवित्र पुस्तकांतली जानवाई सरोनवेची जानवाई न्ही. काल लांगडा आसली आज गॅस जालो फाल्यां काल इंडक्शन कुकर जाता आनी परवां काल सोलार कुकिंग जाता ताजे उपरांत स्टीम कुकिंग जाता ताजे उपरांत जावं पुरो तुमचे डिजिटल कुकिंग स्टार्ट जावंक पुरो. कशें वॉशिंग मशिनात पुराय घाल्यार खाली एक बटन दामल्यार पुरो पुराय जाता. वॉशिंग जाता ड्रायिंग जाता आनी काले आनी घेवंक पुरो इस्त्री घालनी तुमकां सीद आनी न्हेसोवचें रेडी जावंक पुरो. ह्या तुमकां मशिनान दवरल्यार तुमकां वयर सकला मसा शॅम्पू घालून बरें करून मसाज करून न्हाणो न्हू तुमकां कोट घालून बरो करून णवरो करून भायर हाडूंक पुरो. संवसार ही जानवाय बदलता पूण ही जानवाय बदलना. ना सवनवेची जानवाय न्ही. देखून दवरलें आमी गायलें सदांच बाळटा सर्वांक मेळटा जेजू दिता
जीव देवची जर येया तुम्ही सल्लो कानो ऐका तुम्ही जनगणो देवाचे उतार दिता ते आधार पळतेल्यांक मेळटा जीवी सर्गार. देखून तुम्ही काल कांतारा म्हळ्यार पावाना ते हर एक उतार तुम्ही चिंतून पळया नियाळकण पळया वरोन पळया. बलचे तसले उच्च तसले जानवाय पूण ह्या संवसारांतले जानवाय कितें जाता. पण ही जाणवाय सरोणवेच्या या काळाची नाही सरोणवेच्या काळाची जानवाय नाही वा पाडाव जाऊन वेच्या या काळाच्या अधिकाऱ्यांची नाही. या काळाच्या अधिकाऱ्यांची जानवाय पाडाव जावन वेता नासन वेता. देखून हांवें तुमकां हाज्या पयले दाखलो दिल्लो आमकां कळाचें खंयची उत्तीम खंयची कीळ नीच म्हणून खंयची गरजेचें आनी खंयची गरज नातलें म्हणून आमकां कळाचें वरवणी करूंक. आमी इंग्लिशां म्हणटा डिझर्न वरवणी करून पळया. सदां उरची सदां बळची ती जाय की तुका ह्या नश्ट्या संवसाराक लाभ जाल्ल्या तुका दिशेन ओड न्हू परत्यान तुका गुलाम करतल्याचें तुवें आयकूंक जाय. मुखार आमी उलयता ती देवाची जानवाय येदोळपर्यंत लिपोन आसलेलो ताचो गोटो संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. देवाच्या महिमे खातीर न्ही ही येवजण ही जानवाय वो गोटो वो मिस्तर देवान तुज्या आनी म्हज्या आमच्या महिमे खातीर भाव भयणीनो तयार करून दवरला. साबार जाणां कळीत ना. आज 2 दिसांच्या हाका संवसारा खातीर आमी संवसारांत व्हडलें चिंता कांयच न्ही तें देवान तयार करून दवरला. कसलें दायज मुखार ऐका कसलें दायज. संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकच तो कळीत नातलो. संवसारांतल्या मनशांक कळीत ना. हो गुटू संवसारांतल्या मनशांक कळीत करूंक ना. देखून जेजू म्हणटा न्ही लुकाच्या वांजलांत 10 आनी 21 लूक 10:21 बापा हांव तुका सारका संवसाराच्या धन्या हांव तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांतल्या जाणट्यांत हांव न्हू ह्या संवसारांतल्या शिकप्यांत हांव न्हू ह्या संवसारांतल्या अधिकाऱ्यांत हांव तुवें लिपयलाय पूण ह्या ल्हानांक नेणट्यांक कालत्यांक तुवें कळयलाय. ऐका तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान भरून म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धन्या जाणट्या आणि बुद्धवंतात हांव लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती. संवसारांतल्या जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरल्यात. संवसारांत कोण बुद्धवंत म्हण चिंता तांचेच हांव लिपोवन दवरल्यात ह्यो संगती. ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर म्हळ्यार ल्हानांक म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक न्ही नेणट्यांक म्हळ्यार कालत्यांक साद्या बोळ्यांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. देखून आतां फाटीं दुसऱ्या वचपाक संवसाराच्या खंयच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकूय जानवाय कळीत करूंक ना. तांकां तो कळीत आसल्यो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते ना. जावं भाव भयणी हांव निजाय कितले फावटी हांव सुरता कितले फावटी हांव सांगता सोमिया ही शिकोवन इतलें तुवें दिलें इतली जानवाय दिल्यात. थोडे डॉक्टर PhD काल बाबा स्टॅनीन सांगलें खंय एकलो फादराप म्हणटा म्हाका फादराप म्हणून तूं रेफर करनाका म्हजी PhD जाल्या म्हाका डॉक्टर सो एंड सो म्हणून आपय म्हणटा खंय. काल ताणें ताजें शिकोवणें सांगलें म्हाका फादर सो एंड सो म्हणून आपय नाका म्हाका डॉक्टर सो एंड सो म्हणून आपय म्हणटा खंय. म्हाका ताजी PhD जाल्या म्हणून. पण देवाचें उतर सांगता संवसाराची बुद्धवंत काय संवसाराची जानवाय पिशेपण. PhD परमनंट हेड डॅमेज. म्हणजे संवसारांतल्यो कितल्यो डिग्री आहात म्हणून तुमकां सांगल्या तुमकां शॉक जावंका. ट्रिपल ग्रॅज्युएशन ट्रिपल डिप्लोमा जाल्यात म्हजी खंयच्याकी उपकार नात. पण आज तूं कांयच डिप्लोमा ना डिग्री ना PhD ना पूण ही जानवाय बाबार्थान हांवें आपणायल्या. देखून तो सरुल्लो फादर JP तावरो 3 फावटी हांवें बेंदूर इगर्जेंत रितीर दिल्या वेळार इगर्जेंत थंय 5 दिसांची 3 वर्सां 2 फावटी बेंदूर 1 फावटी हांगा इजय. तो JP तावरो फादराक बसून आयकतालो हर एक शिकोवन आनी हर एक फावटी म्हणटालो फादर जेरी तुमच्या ह्या जानवाय खातीर तुमकां PhD दिजयत म्हणून. पूण म्हाका तुमची PhD नाका म्हळें हांवें.
म्हळ्यार तो तितलो वर्सां जाणटो आतां तो अंतरला चोडी वर्सां जाली तुमी जाणात पूण तो सयत म्हणटालो ही जन्मय संवसारच्या जन्मयाक आमी सरी केल्या कितल्याकी वर्ती देखून त्या अधिकाऱ्यांक कळिल्लें जाल्यार महिमेच्या देवाक ते कुर्सायते नात तुका जिवीत दिवच्या त्या जिवीतदाताराक ते तशे कुर्सायते नात तुका काकूळ दाखोवन तुज्या पदकाच्या बॉक्साने जोड दिवच्या त्या काकुलदाराक ते तशे जर्मानांनी मारचे नातले तांकां ते कळीत नातले देखून पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा दोळ्यांनी देखोंक ना आतां एका कितें आसा दोळ्यांनी देखोंक ना कानांनी आयकोंक ना तुमच्या कानांनी येदोळ आयकोंक ना मनशाच्या काळजान रिगोंक ना येदोळ पर्यंत तुमच्या काळजान ते रिगोंक ना कितें सकट देवान तयार करून दवरला म्हूण तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतले ताजो मोग करतल्यांक हें गरजेचें सगळ्यांक दवरूं ना ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्यांक ताका पातयेतल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजो पटलाव करतल्यांक ताचें उतार कितें सांगता तें करतल्यांक कितें तयार करून दवरला ह्या संवसाराचें कांयच न्ही कितेंच न्ही संवसारांत खंयच्याकच सरी करूंक जावचें ना ताजो मोग करतल्यांक देवान तयार करून दवरला या तुमी वेचून काढल्यानो बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अदीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान देखून हांवें तुमकां सांगची ती एक कंतारां कित्याक हांवें घडल्यांत हांव मेल्यार म्हजो ताळो मरना भियेनाकात हांव मेल्यार कितें म्हाका उडापें जालां तें मरचें ना सर्गीच्या राजाक आपूण आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हड जेवण केला त्या जेवणाक बसतात ती भागी लुकाच्या वांजेलांत 14 आणि 15 ह्या जेवणांनी संवसारी जेवणांत खाणांत संभ्रमांत माटवांत आंगणांत वेदीचेर बसुल्ली भागी न्ही कोण भागी ऐका लुकाच्या वांजेला 14:15 जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई संवसारांत जेजू सांगात बसून जेवतल्यान म्हणली उतरांय हें जेवण कांयच न्ही तुमकां बरें जेवणाक आपयतात न्ही आनी थोडी राखतात कोणी आपयना जाल्यार फोन करून सांगतात तुमकां हें नासतना मेळनासतना तुमगेर येवन जेवी नासतना सुमार तेंप जालो कोंबो म्हणे पसलो आसा गी दुकोर म्हणे मारलो आसा गी काय हंड व्हरलें उरलां गी कितें वाचता कितें ऐक जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान जेवणार बसून असलेल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई थंय सर्गीच्या राजांत देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागी देखून सुखी तें तयार करून दवरला वचपाटी निमाणी दावी वळू देखून हे सगळे उगडापे करचे कोणे हे स्वता उगडापी करचे कोणे एक गोट तुका म्हाका कळत करचे कोणे हे मिस्टर आमकां उक्ते करण समजूनच्या रितीन जागचे कोणे ऐका पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात देवान आमकां ह्यो सर संगती उगडाप्यो केल्यात ताज्या पवित्र आत्म्या उदेशी पवित्र आत्मा मात्र हे सगळें उगडापें करता भाव भयण देखून म्हाका शिकोवचें सगळें ही कितलीं कंतार हांवें घडल्यात हे सगळे शब्द तातूंत हर एक उतरां पवित्र आत्म्याचें प्रेरण म्हाका न्ही म्हजी संवसारी जानवाय ते ताळे नमनेचे ताळे 200 कांतारांक ताळे घालूंक म्हाका कांय कळच ना पवित्र आत्मा जेन्ना म्हाका उठयता केदाळ उठयता खंयचो ताळो दिवन उठयता त्या ताळां उठता तक्षण राती 2 वरां जाल्यार उठोवन तक्षण त्या ताळो हांव म्हज्या मोबायलाचेर रेकॉर्ड करता आनी ते शब्द थोडे कितें आयिल्ले ते शब्द रेकॉर्ड करून दवरता मागीर केदाळ म्हाका वेळ आसा न्हांवन बसता हांव आनी ते सगळें कांतार बरोवन सोडटा कोणाचें प्रेरण एक कांतारां नियाळून पळया
तांदूळ उगडा पिन जाल्लें सतां देखून हांवें नांव दिलां सतां उसारचीं गितां. देखून काल बाबा स्टॅनीन सगळ्यांक उलो दिलो काल मागण्या आयल्यांक तुम्ही हर एक दीस पवित्र पुस्तक वाचच्या पयलीं या तुम्ही मागणी करच्या पयलीं एक सतां उसारचें गीत तुम्ही सांगात नियाळून म्हणालो तो. तांदूळ जायते आसा पूण बदली नाका, शब्द बदली नाका, ताळो बदली नाकात म्हणालो तो. देखून आतां हें पुराय कळल्यार भाव भयणीन आयच्या वांजेलाचें सगळें आमकां समजता. आमचें सगळें देवाक मानवचें जाता. मनशाची नियमां न्हय आमी देवाची नियमां पाळूंक आमकां वाट उक्ती जाता. हांगा आसल्यार तुमकांच तुमी विचार आमी कोणाची नियमां पाळून जियेता ह्या संवसारांत? कोणाच्यो रिती रिवाज्यो कायदे आमी पाळून जियेता? पण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत वचोर 5:17 नियमशास्त्र वा प्रवाद यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हणटा. हें पाळा नियमशास्त्र पाळा. प्रवाद्या मुखांतर नियमशास्त्रा कितें बरोवन घाला म्हणल्यार तुमकां कळीत केलां तें मात्र पाळा म्हणटा देवाचें उतर. उरलें सकट अंतरता, संवसार अंतरता, भुमी अंतरता, आकाश अंतरता. आकाश सरता, संसार अंतरता, देवाचे उतर सदांच तें बाळता. आयको ना? वेळ संपता, काळ धांवता, कृपा देवाची सदांच ते वाळता. आकाश सरता, संसारी अंतरता, पण देवाचे उतार सराना. वाचती 18वी वळ. सतत सावन तुमकां सांगता, म्हणटा सतत सावन तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरापर्यंत, आकाश सरात भुमी सरात घडचे आसा ते घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर. तुमचे सगळें बदलना भाव भयणीनो. तुमच्या आबाच्या काळार कितें नेसोन आसले तितके उडास करा. आबाचो बाप कितें नेसतालो उडास करा. आज आबा उपरांत बाबा उपरांत पूत जालो आनी तुजी भुरगीं कितें नेसतात म्हणलें तितके तुमचे दोळे उक्तेकन पळया. कितें जालां? कितें जालां सगळें? तुमच्या उडले मायच्या या तुमच्या पणजेच्या माथ्यार कितें आसतलो पळया. आज तुमच्या माथ्यार कितें आसा पळया. केस उरल्यात की काली काली टॉप कट बॉप कट अंब्रेला कट मात उरलांगी पळया. आमच्या मालगड्यांची आबाची उडली मायची तांच्या पणजाची मुखामळा ती कशें म्हणटा ते लानविकाय ती सादी बळी जिनी कशी आसली आयच्या युवाजारांच्या सोणांक पळया. सगळें बदललां. आट नेट बदलला, खंयचे रिती रिवाज बदलल्यात, तुम्ही जीवची रीत बदलल्या, सगळे उलोवची भास बदलल्या, पण देवाचें उतर बदलना. खाली तेंस आजी तेंस सदां काळ तेंस दे. देखून तुम्ही मनशांचे गुलाम. तुम्ही मनशांच्यो रिती रिवाज्यो आनी कायदे पाळची. मनशांक भिवून चलची तुम्ही. पण हांव देवाचे उतार मात्र ती एक नीत मात धरून रावला घट्ट. ती एकच नीत घट्ट धरून रावला. ती एकच वाट हांव घट्ट धरून रावला. ते देवाचे उतार मात्र म्हाका जिवीत दिता म्हण हांव समजून हांव घट्ट रावला. देखून काल हांवें सांगलें आजकाल सगळ्यां कडेन आसा फेसबुक. म्हाका दिसता फादर तुमचे फेसबुक नांगी आसा. दिस इज माय फेस अँड दिस इज माय बुक. This is my face and this is my book. तुमकां फेसबुकांत कितें जालां कितें जाता म्हणलें तुमी जाणात. व्हॉट्स हॅपनिंग हांगा हें तुमकां सांगूंक सोदता. कितें संवसाराक घडटा तें सांगना हांव भियेनाका. ती गोंयची एकली भयण व्हॉट्सॲप म्हणून सदां कळनासतना शिकोवन आयकताली. कितले गोंयांत 5 फावटी येतना 5 फावटी आयकताली. आतां पोर म्हाका फोन करून म्हणटा ना ते व्हॉट्सॲप आयल्या उपरांत सुमार 2 म्हयने जावन हांव कांय आयकना, बायबिली वाचिना, तुमची शिकोवणी आयकना खंय. आनी तिका व्हॉट्सॲपाक धाडूनच आसात पळय एका वयर व्हिडिओ धाडूनच आसा खंय. आयिल्लें पुराय पळोवंक तिका वेळ ना खंय. सैतानाची खामा ती. हांगा कोणा कडेन व्हॉट्सॲप आसा फेसबुक आसा आजूच तुमकां वॉर्निंग दिता.
बेगीन बंद करा नाजाल्यार तुमी बरका जायनात. कित्याक हांगा कितें बरो आसा ही कितें जानवाय आसा ती तुमी होगडायतात. कितें वाचलें वास आकाश सरता सतत हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भूमी सरापर्यंत घडचे आसा ते घडल्याशिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. हांव तुमकां आनी एक वसत सांगता. आज कोणाकडे व्हॉट्सअप आसा ती मात्र एकामेका व्हॉट्सअपाचेर उलोवन आसात, एकामेका कॉन्टॅक्ट दवरून आसात. तांकां दुसऱ्यांचो उडास ना, दुसऱ्यां कडेन तांकां फोन करून उलोवंक वेळ ना. व्हॉट्सअप आसल्या कडेन सकाळीं उलयतात, दनपारी उलयतात, सांजेरी उलयतात, सदांय उलयतात. कोणा कडेन फोन करून कितें सांगायचें तांचे कडेन अत्यंत हेपटी उलोवंक तांकां वेळ ना. आनी कोणी आयली सयरी सबार व्हॉट्सअपांत आयली, आतांची पिळगी आसा पळय घरा आयल्यार घरच्या मालगड्या कडेन उलोवंक तांकां नाका. तांची व्हॉट्सअप तांचे मोबायल काडून बसली कोणशांत. आनी मुखार कितें जावंक आसा तुमकां आसा सत्राय दिता देखून सांगचें हांवें. पूण ही नियम आमकां कळीत नात. आज मुखार एका रागा विशांत कितें म्हणलां पुर्वजां सांगिल्लें तुमी आयकलां जीवशी मारी नाकात म्हणून. जेजू सांगता जीवशी मारचें सोडा. तुज्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटाय, अरे पिशा म्हणटाय, तुवें ताका कितें केलाय म्हणून. आज भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान कसलीं उतरां येता तुमकांच तुमी विचारा. आतां शिकिल्ल्या धाकट्या भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान कसलीं उतरां येतात, नाका जाल्लीं उतरां. देवाचे उतार ताणें आयकलां की ते मुळ्यार पुरत आनी ती ताजो मांड काडल्या बरी, ताका खातरल्या बरी, ताका शिंदरल्या बरी, ताका नांच केल्ल्या बरी म्हणटा देवाचे उतार. ते गुन्ह्यान सांगूंक म्हाका जायना, म्हणजे ती शिकोन आसा. मोकर पेल्यासो ऐकात तांचो सगळें सांगलां. मुखार देवाचे उतार सांगता प्रद्वार करिनाका. खोट्या दिश्टीन तूं पळयता जाल्यार प्रद्वार म्हणटा. आज आमी पळोवचें कितें जावन आसा. आमच्या ह्या दोळ्यान आमी कितें पळयता. टीव्हीचेर जावं दी, व्हॉट्सअपाचेर जावं दी, या फेसबुकाचेर जावं दी, युट्यूबाचेर जावं दी, या आनी खंयचेर जावं दी, आमी कितें पळयता. हें शिकप ना देखून आज सैतानान पुरा उक्ती गेल्यान जनेलां जनेला वयर मात्र न्ही आजकाल कितें आसा म्हाका कळना. ती ऍप्स आनी कळ्ळी हांव ना तातूंत पूण तुमकां कळीत आसा न्ही. एक उक्तें केल्यार सबार येतात खंय दर म्हणून. देवाचे उतार सांगता फरमान करिनाका. आज पुराय टेस्टिंग सांगला न्ही सोपूत घाल नाकात म्हणून. आज सोपूत घाल लरेसा म्हाका तुवें पास केल्यार तुका 10 वाती दिता. ताका वाती जाय की तुज्यो. आनी तरी म्हाका सोदुल्लें कालें भायर पडयलें सोदून हाडिल्यार तुका एक कालें येवन रुपयाचे कोंत घालता. कोणाची कामां निमाणी ओळ वास आयच्या वांजलांत मातेवास वांजल आवासवर 5 आनी ओळ 30 आनी 7 हें खर्चे कोणे. हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां ही सगळीं अद्भुतां, ही सगळीं आजापां भुमीच्यान सोपत घाली नाकात. कित्याक देवाच्या पांयांची मोणी ती. जेरुजलेमाच्या नांवान सोपत घाली नाकात. कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आनी तुज्या मात्याच्या नांवांनी सोपत घाली नाका. 30 आनी 7वी ओळ तुमचे उलोवणे जायचे. तुमचे उलोवन इतलेंच जायचे. वय वा नाही. देवान तुका स्वतंत्र केलां. वय हांव करता ना हांव करिना. म्हाका जाय जाल्ली वाटावन धरता इतलेंच. उरलें सगळें हाचे प्रसडीत कितेंय आसल्यार ते देवसरात हांव येता. आज आसा तुमचे मध्ये बसून आसा तो भाव आनी ताजी कुटाम. म्हणजे सशी मेळोंक आयल्या वेळार तांणी विचारलें न्ही आमी येता थंय येता बाळोक जेजू सशी येता. बाळोक जेजू मुस्तो जापां करता न्ही फादर. पवित्र पुस्तकांत बाळोक जेजून केल्लें एक अजाप दाखया म्हाका. ह्या पवित्र पुस्तकांत बाळोक जेजून केल्लें एक अजाप दाखया. हांवें सांगलें तांकां तुका समजून आसा जाल्यार बाळोक जेजू म्हणून तुमी बाळोक जेजूच्या पांयां ताळ सकड येतात.
हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव सकट येतात, सगळ्यांक अजापान जातात. पूण ह्या पवित्र पुस्तकान बाळोक जेजून केले एक अजाप करून दाखया, खाण दाखया म्हळें हांवें. कुर्सायल्या जेजून रगत व्हरून कुर्सार मारून सगळ्या मनशा कोळाक ताका सत म्हणतल्यांक खाकळूत बसयल्या, ती जोडूंक देवसार सोडिना. पातकांचे बॉक्साने बसयला आनी नव्या जिविताची वाट दाखयल्या, ती जोडूंक ती आपणावंक सैतान सोडिना. त्याच सेमिनारीन 2 वर्सां आसलो. भाव आतां आसा इस्रायलान. ताणें म्हाका फोन करून सांगलें, फादर त्या सेमिनारीन हांव 2 वर्सां आसलो. हांव सेमिनारीन शिकतना थंय बाळोक जेजू येवंक नातुरलो. आज ताका कोणे हंड दवरला म्हणून हांव नेना म्हणटा तो भाव. जेजून ताची परकटजीनी केदाळ सुरू केल्ली. जेत ना जोरदान न्हय तर तूं सगळ्या मनशा कोळाच्या पाताक आपणाचेर घेवन तो उदकान बुडटा, सर्ग उक्तो जाता, पवित्रत्म देवान येता. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगासो, ओ म्हाका मानवाला म्हणून पवित्रत्म्याक आपणायल्या उपरांत ताजी पुराय अजापान जाल्ली. समजता? समजाल्या उपरांत आतां तुमकां सत उकळून धरल्या उपरांत कित्याक तुम्ही पितेसपण आदारतात? कितें वाचलें 30 आनी 7वी वळ? वय या न्हय उरलें सक्कट कोणा जावन येता ऐका. तुमचे उलोवणे जायजे वय वा नाही. तुमचे उलोवणे जायजे वय वा नाही. हाचे प्रास सडीत कितेंय असल्यार ते देवसारात हांव येता. हाचे प्रास कितेंय आसा जाल्यार खंयची अजापान जातात जाल्यार देवसारात हांव ते येतात. त्या भावांक हांवें त्याचे देवाचे उतार काण दाखयलें. उगडापणाच्या बुकान 10:16 वळ 13 आनी 14. सैतान कितली अजापां करता म्हणलें पवित्र पुस्तकान बरोवन घाला. तुका नासाच्या वाटेक व्हरूंक कसली तुका जाय जाल्ली अजापां सैतान करता म्हणून देवाचे उतार सांगता. उगडापणाच्या बुकान 10:16 वळ 13 आनी 14. आणि हांवें माणक्या बरी दिसतात आणि हांवें माणक्या बरी दिसतात माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले. माणक्या बरी दिसचे 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयले. त्या महासर्पाच्या, ते अशुद्ध आत्मे महासर्पाच्या, ते मनजातीच्या, मनजातींच्या आणि त्या फटकेऱ्या प्रवाद्याच्या, पोडकेऱ्या प्रवाद्यांच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरतले. तोंडांतल्यान ते भायर सरतले. म्हाका दिसले. येस आत्मे अद्भुता करून दाखयतले. येस ते कोटे आत्मे, येस ते अशुद्ध आत्मे, येस ते आत्मे अद्भुता करून दाखयतले देवसार. मुझे उतार की पवित्र पुस्तकांतले उतार. देखून आज आमकां फर्मान घालूंक लायता. आज आमकां आड वाटो संवसाराचो वाटो दाखयता कोण? आज कित्याक ह्या प्रमाणे तुमकां देवाचे उतार काण हांव सांगता. ताजें शास्त्र, ताजे नियम, ताचे कायदे, तो कितें सांगता तें खरा. मरियमायन सयत म्हळें तो कितें सांगता तें खरा. म्हणून नांगी आतां बदलिलें गी तिणें. ती सरकार सोडून गेल्या उपरांत तिणें पुरा बदलिलें गी. देवसारान बदलिला. ती संवसारांत आसतना तिणें कितें म्हळें? जोन सुवांजेला 2 आनी वळ 5. जॉन चॅप्टर 2:5. संवसारांत आसतना मरियन कितें म्हळें? तो ताच्या आवयन साकरांक सांगलें. तो तुमकां कितें सांगता तें करा. आतां सरकार सोडून गेल्या उपरांत तिणें बदलिला न्ही गी. हांव कितें सांगता? म्हाका तेर्स भेटया, म्हाका इतली नवेना करा, म्हज्यो मुर्त्यो करा, म्हाका जेले घाला, म्हाका कपडा न्हेसया, म्हाका फुलां उडया. कोणें केलां? कोणें केलां? तिने देवाच्या उतरांक ती घाली. लुका सुवांजेला 1:30 आनी 8. तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय सांग. तुझे उतार कितें सांगता ते म्हजे थंय जावं. तुझे नियम कितें सांगता ते म्हजे थंय जावं. तुझे कायदे कितें सांगता ते म्हजे थंय जावं. ऐका. तेद्वा मोरयेन म्हळें पळे हांव सर्वेस्पराची साकर ती देवाची सेवा की. तिजे बरी तुवें हांवें आमी जायचे देवाचे सेवाक.
तिने तिका सेवाक जावन भेटयला आमी तिका राणी जावन कुरवार केल्या मोरयेन तिका सेवाक जावन साकर्ण जावन देवाक भेटोवन देवाची तिने वडवीक उलयल्या आनी आमी तिका काडून राणये बरी वयर बसोवन देवाक तिने दिल्लो मान तिजे बरी दिवच्या बदलाक देवा सशिमेच्यो जेजूक वळखूंच्यो वाटो बंद केल्यात. देखूनच आज भावा भयणी हांगा हांवें उलोवचें न्ही. दुसऱ्या वचपांतली 10वी वळ कितें म्हणटा हें उलोवचें हें तुमकां उगडापें करचें हें तुमकां ह्या भाशेन धैर्यान सांगचें हांवें न्ही कोणें आयका. कोरिंथांना पहिल्या पत्रांत अवस्व 2 आनी वळ 10. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात. म्हाका उगडापें केल्लें सर उगडापें करचें हांगा उबें रावल्या तक्षणा म्हजे थंय हाण घालच्यो म्हाका उगडापें कर कळीत करच्यो सर संगती पवित्र आत्म्यान. हांगा येवच्या पयलीं हांव एकच एक शब्द तयार करिना म्हणल्यार तुमी जाणात. काल एक 3 वाचपाक काण तयार दवन येता शिवाय हांगा आयल्या वेळार कितें उलयचें सोम्या तुजें काम. ताळो म्हजो संदेश तुजो. ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवाचो. आयकोन हांगी ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवाचो. देखून आज तुमकां हो संदेश मेळ्ळा जाल्यार वैगिनीक बेळ व्हरोन पळया भाव भयणी. हांव कित्याक सांगता ल्हान भुरगीं कुक्कुलीं भुरगीं तांकां कांय समजना ती समजनातली व्हडणी ती सबीत ती सुरक्षीत ती आंजा सारकी कितें म्हणटात नितळ निस्कळ निर्मळ. पण आमकां वोडांक हांगा हें देवाचें उतर समजलां तर आज तावन भाव भयणीनो सोम्याच्यो वाटो धरा. तुमची मौनां नितळ करा तुमची काळजां पवित्र करा तुमची जिवीत सरस्परा भेटया ताका मानता तेंच करा. रोमाघरां बरोवन आवस्वर 12 वळी 1-3 सा पौल तेंच सांगता रोमाघरांक भावानो आनी भयणीनो हांव तुमच्या लागीं पोरात्ता प्रार्थिता परतून सांगता कितें जाय तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओढ काकलतीचो उगडास काण केला तर वडणी गेला जाल्यार बक्षिता खंडीत बक्षिता जेजूक वळख केल्ल्या घडये हा जेजूक कुरसायल्या जेजूक रगत वारून म्हजे खातीर तुजे खातीर आमचे खातीर जीव दिल्ल्या जेजूक तूं वळखताना तुका काकळूत मेळ्ळ्या दाखयल्या त्या विशयान कांयच दुबाव ना भियेनाकात. पूण ह्या फुडां आसता न्हू जें कितें दुसरीं करतात ना समजून तुमी करिनाकात. हांगा आसल्यार तुमकां हांवें उलोव दिवचो जें कितें दुसरीं करता घरचें जाल्यार घरचें कुटुंबाचें जाल्यार कुटुंबाचें करून दीत. पूण आज तुका कळना जाल्यार ताका मानवच्या खातीर तूं कितें म्हणटा कोण ना हांवें अशें करिनातल्यार हांवें तशें करिनातल्यार हांवें त्या सांताक तकली बागयनातल्यार फाल्यां म्हजी तकली कातता कोण ना म्हजो घोव म्हजी बायल तें पुराय चिंतू नाका. तुज्या आत्म्याची जतन तुका. देखून आज तुमकां हें उगडापें जालां वयतर भावानो आनी भयणीनो हांव तुमचे कडेन प्रार्थिता कितें ताका मानतात तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन आनी एक जिवें बलिदान देवाक मानता तसलें जिवें बलिदान जाया. तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. देवाक समर्पण दिया न्ही देशाक न्ही राज्याक न्ही तुमच्या कुटुंबाक न्ही तुमच्या वाड्याक न्ही तुमच्या पिरगजेक न्ही तुमच्या कोणच्याय भुरग्या वाळांक. आज भेटयता बापा आज भेटयता तुमकांच तुमी ताका भेटया. आनी हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान तुमचो आत्मो जेजूक 3 ताळण्यो आयल्यो कुडीची ताळणी बुकेची ताळणी आयली जाल्यार ताणें त्या ताळणेक ताका संपडोंक ना. ताका दुसरी गर्वाची जीव नाश करची ताळणी आयली हांव म्हजें म्हाका म्हणलें जाल्यार ताका तो तातूंत संपडोंक ना. तिसरी आत्मो नाश करची ताळणी आयली म्हाका तूं नमस्कार कर हें सगळें हांव तुका दिता. लुकास एवांजेल 4:5-6 सांगता हें तूं म्हाका नमस्कार करशीत जाल्यार हो संवसार तुका वैभव तुका राजवटकी तुका पदवी तुका गिरेस्तकाय तुका दोडू तुका भांगार तुका खाण जेवण आनी व्हडलें सिंहासन तुका दिता म्हणटा. पूण जेजू आपलो आत्मो रक्ता कशो रक्ता आयका जेजून ताका जाप दिली. लुकास एवांजेल 4:5-6 उपरांत देवसरान ताका
वयर उबारून वेलो आणि एक किना भितर संसाराची सर राज्य दाखोवन म्हळें देव सरांचे सर राज्य दाखय म्हळें या सर्वांचो अधिकार या सर्वांचो अधिकार आणि तांचो वैभव या सर्वांचो वैभव हांव तुका दिता हांव तुका दिता कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन तो सोडला अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला आणि म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवेत म्हाका खुशी आसलें हांवें दिवेत तू म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार ऐकाने तुझो आत्मा म्हाका दी तू म्हाका नमस्कार कर तू म्हाका तकली बागय तेन्ना हांव कितें करता करशी जाल्यार हे सर तुजेच जातलें आज सैतानाक नमस्कार केल्ल्या वरवीं संसार तुमचो जाता तितलेंच आज सैतानाक नमस्कार केल्ल्यांक संसार तुमचो जाता संसाराची आस्त बदीक दुडू भंगार पदवी अधिकार राजवटी नांव मान सन्मान तुमचो जाता देव साराक तकली बागयल्यार पण जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जेजून सैतानाक जाप दिली आनी म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर तुज्या देवाक सर्वेस्पराक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ताची एकल्याची ताची एकल्याची मात्र न्ही सांता सांतिनीची आनी कोणाची तुमकां दोतोन शिकयल्या की भावा भयणीनो तुमकां दोतोन शिकयल्या की एका पाद्रीन या मात्रीन तुमकां दोतोन शिकयला जाल्यार पयलो उपादेश कितें म्हणटा एका निजा देवाक मान दी तुवें सांगला न्ही देवाक मान दी म्हण मागीर तूं कित्याक मान आशेताय म्हाका तुवें शिकयलाय एका निजा देवाक मान दी म्हणून तुवें शिकयलाय ताका दिवचो मान तुका दी म्हण कित्याक तूं तो मान आपणावंक सोदताय एकच सवाल पुरो ह्या संवसारांत मान आशेतल्यांक ह्या संवसारांत सन्मान अधिकार पदवी सिंहासन आशेतल्यांक एकच उतार पुरो तुवें हिंगी शिकयलाय एका निजा देवाक मान दी म्हणून देवाक मान दिवचो आनी तुका दी जेगी म्हणून एकच सवाल विचारल्यार पुरो ना समजना तुमकां देखून जेजू कितें म्हणालो कितें बरें सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर एकच देव नीज देव करो देव सर मनशा कळो असो देव एका निजा देवाक मान दी खऱ्या निजा देवाक सन्मान कर ताचे मुखार तूं तकली बागय ताची एकल्याची मात्र सेवा कर देखून भावा भयणीनो आज हें सगळें तुका आनी म्हाका उगडापेन जाता पवित्र पुस्तकांत ही जानवाय जोडा ही जानवाय जोडुल्ले सुकोन पडनात ह्या धरणीक शेवटानात ते तांच्या भावार्थांत बरोशांत पातयेनांत विश्वासपणान मोगांत थीर रावतात घट रावतात आनी ससनाच्या ससनाक हांगासर न्ही सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंती सदां काळ बाळतात हें भाग तुका आनी म्हाका हांगासरल्या हर एकल्याक फावो जावं दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके प्रत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्गींच्या आबा मोगळ्या बापा जें कितें तुका मानता तेंच करूंक आनी जें कितें तुजें पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे जियोंक तूं आमकां करपा दी
हे मागणी आम्ही करता तुझ्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वे स्पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यास आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परात उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या आपोता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवित्र आत्म्याच्या आमकां आमच्या उदारी ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय बापा करस तुम पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिती आमकां आमच्या समेन सची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेसपरी जवान जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ तसो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आजूच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता वो जिवीत सोंड ही सडूंची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर्जेचो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडोवनदार म्हणून वळखल्या सर भावार्थ्यां सवे आमचो भावार्थ घट कर तीर कर त्यास एकवटांत आमी जियेशें कर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव खुवार मरे देवाच्या संगती भगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या
तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमच्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां गताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां सरस्परासर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, अवघडांतली, सैतानाच्या पासांतली, दुस्माच्या हातांतली, ना तयार मोरणांतली, आनी प्रत्येक तरान ह्या संवसाराच्या जनवांतली, तशें वडण्यांतली, पातकांतली, ताळण्यांतली, सर काळोखांतली आनी सर तराच्या आपायांतली सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय, दादोसकाय, संपूर्णकाय, स्वस्निकाय, तशेंच कुशलकाय, लानवीकाय तूं आमकां दी. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सर पातकांतली तूं सुटय, आनी सर आखांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमो जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुज्या खुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दी आनी कोडान सांबाळ. तूं जे तयार राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान आनी सर्गीची दैवीक जनवाय सदांच तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सुवें आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेम करता. ती आमच्या जट्ट्यांनी केस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेनी आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेनी वखद तें जावं. पळय जेजू तो जावन आसा बापाची जानवाय आनी बापाची दैवीक सकत ताच्या एकवटांत असल्यार आनी ताच्या जेवणांत भावार्थान आमी भाग घेता तर खरेंच आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कांय सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. मोसो जेजू कितलो बरो, मोसो जेजू इश्टलो खरो, मोसो जेजू कितलो बरो, मोसो जेजू इश्टलो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लागता म्हाका कुरपाताची. राखता म्हाका हर एक घडी, लागता म्हाका कुरपाताची. तर गायता हांव ताची वडवी, जेजूस म्हजो सतानी नीट म्हूण सांगता हांव. जेजूसो वीट वय मानता हांव म्हजो धनी. प्रार्थुया. भोव मोगळा बापा तुजो खरो मोग तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमचे समें वांटून घेतलाय. तो मोग आनी सड आनी सड आपणावन त्या मोगांत आसूंक रावोंक आनी जिवंक आनी चलोवंक आनी तसो मोग आमच्या भावा भयणी समें वांटून घेवन तुजो वय आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचे सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याचेर तशेंच आमी खावच्या त्या सेवच्या उंड्याचेर आनी ह्या दैवीक मिसावांत वांटेल जाल्यार सदानींचेर स तुमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार